की देश प्रथम, पक्ष द्वितीय आणि तृतीय स्वयं म्हणजे आपण तिसरो ह्याच धर्तीर आमी काम करता। हांव भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्ता म्हणून मुळात आमी कितलींशीं वर्सां जालीं म्हणजे काली जेन्ना फाटीं पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्लें की आयज आमी ह्या स्तरार आयला ह्या भारतीय जनता पार्टी मुळेच आयला आनी पक्षान आमकां आयज आमी गोंयभर आमचें जे आमकां वळख आसा ती आमची पक्षा खातीरूच आसा आनी पक्षान आमकां विविध जाग्यार आमकां विविध पदाचेरूय पक्षान आमकां व्हेल्लो आसा आनी आमी जबाबदार कार्यकर्ते। पूण त्या दिसा हांवें केन्नाच अशें सांगूं ना की हांव अपक्ष रावतलो आनी कितें म्हणून आमी आमच्या अध्यक्षान आमकां सांगल्या नंतर आमी फक्त एकूच आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन मागीर आमी लोकांक फुडें वचचें अशें म्हणून आमचें ठरयिल्लें। त्या प्रमाणे मुख्यमंत्री शेनवारा रातचे आयले, आयज मेळ्ळे आनी मुख्यमंत्रीक मेळ्ळ्या नंतर आमी आमचे सगळे जो प्रश्न आसा सगळे प्रश्नाची उत्तर आमकां मेळिल्लीं आसा आनी आमी फूल फ्लेज फाल्यांच्यान पक्षाच्या कामाक लागतले। आमचे आमदार रवी नाईक यांचें निधन जाल्या नंतर आमचो जो ह्या मतदारसंघाचो धुरो आपल्या खांदार घेवन मुख्यमंत्र्यान आनी आमच्या पक्षाचें काम करपाक आमच्या अध्यक्षान आमच्या स्थानीक सगळ्यांक विश्वासान घेवन गेले 6 म्हयने काम करीत आसा आनी नवीन आमदार निवडपाची आयज प्रक्रिया सुरू आसा आनी ज्या येणाऱ्या इलेक्शनाक म्हाका खात्री आसा की फोंडा मतदारसंघाच्यान दुसऱ्यांदा भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवार निवडून येतलो आनी कमळ परतून ह्या मतदारसंघात फुलतले आनी हो जो मतदारसंघ आसा फोंडा मतदारसंघ हो भाजपचो बालेकिल्लो म्हणून वळखतले फुडें।